हांवें भुरगेपणांतल्यान दामू नायक हें नांव इतलें आयकलां. राजकारणान कोण कोणाचो मित्र ना हें वाक्य सामकें खरें. कारण हांवें पळयलां म्हूण हांव चड उलयना. जो आत्तां म्हजे बरोबर जेवता खाता तूं अशें करपाक जाय म्हणटा आनी 2 मिनटां गाडयेन बसतकीर फोन येता, अरे अमको मनशान तुजे आत्तां तूं अमके कडेन बशिल्लो तुजे बद्दल अशें सांगलें मरे म्हाका पुरो म्हणजे कळ्ळें मित्र. आनी बरं, पॉलिटिक्साचो केन्ना वाज आयलो तुमकां की नाका आतां सोडया खूब पॉलिटिक्स? फाटी येयला. कंपेर करतात, ताजे कडेन केदी व्हडली गाडी आसा, कितली कोट्यांची गाडी आसा, ताजी हवेली केदी व्हडली आसा. आमचे कडेन डोनेशन मागपाक आयल्यार आमी 10,000ची जर ताणें फसपाक जाल्यार कित्याक 10,000 दिताले काय म्हणटाले, आमी 5 वांटपण कर म्हणटाले. ते फाटल्यान मागीर दुसरो काडटले न्ही डब्ब करून दवरता. हांव जेन्ना आमदार जालो की हांवें म्हजें घर सारकें केलें आनी घर बांदलें. पळय म्हणपाक लागले. आमदार जालो आनी हाणें घर बांदलें म्हणपाक लागले. कोणाक सांगू, आमदार जाले बरोबर त्या घरान त्या हॉलान आमी हॉलान न्हिदपी मनीस आनी हॉलान सगळे भाव जे आसा लायनीन न्हिदप आनी एक सायडीन हांव म्हजी बायल आनी धाकटो. कोणी आयले की रातचो येतालो 11:30 न्हिदिल्ले कडेन. कोण तरी मेळपाक आयला, भायर गाडयेचो दाराचो आवाज आयलो डब्ब करून. पण तेन्ना तुवें दार काडून धप करून बेगीन सेंद्रीय उशा सकट कळून तांकां उठ म्हणचें पडटालें. हांव ओल्ड एज जनरेशन, विजय सरदेसाय नवे जनरेशनाचो अशें कांय ना. ही इज 56 आनी हांव 54. प्रत्येक हिरोच्या सक्सेस स्टोरीच्या फाटल्यान आसता ती तेजी हिरोईन. तशी सैराट. Hi guys, this is Vaibhavi. Welcome back to Goa Platform in association with Goa Plus News Channel. आज आमच्या बरोबर आसा प्रेसिडेंट ऑफ BJP म्हणल्यारूच सर दामू नाईक. आयचे दिसाक आमी तांकां एक खूब सक्सेसफुल पर्सन कशी पळयतात, पूण ह्या सक्सेसा फाटल्यान जी तेणी स्ट्रगल केला, जे त्रास काडल्या हे खूब कमी लोकांक खबर आसा. इतलेंच न्ही तर ते एक आर्टिस्टूय बी, तशेंच ते युथाचेय बी खूब फेवरेट आसात. तर तेंची फूल पर्सनल लायफ जर्नी पळोवपा खातीर तुमी प्लीज आमकां सबस्क्रायब करात आनी फुडलो एपिसोड मजेन पळयात. फायनली आज आमी पॉडकास्ट करतात 2 वर्सांनी. आनी आज जे क्वेश्चन विचारता पळय ते हांवें 2 वर्सां पयलीं एक्चुअली काडून दवरिल्ले की जेन्ना येतले तेन्ना हेच क्वेश्चन विचारतले. आयच्या सिनारियोन भितर ते लागतात न्ही. हय, लागता. वयल्यान चड बरें लागता कित्याक आतां तुमी प्रेसिडेंट जालें, बरें आसा. सो वेलकम टू गोवा प्लॅटफॉर्म. नमस्कार. म्हाका न्ही तुमचो पॉडकास्ट करपाकूच जाय आशिल्लो. म्हणजे तो 2 वर्सां जालीं खरी. आमी फॉलोअप घेयत आसा की फाल्यां कॅन्सल जाता, परां कॅन्सल जाता, पूण म्हाका करपाकूच जाय आशिल्लो. कित्याक ते रिजन सांगता. हांवें भुरगेपणांतल्यान दामू नायक हें नांव इतलें आयकलां. म्हाका दिसलें दामू नायक वचत थंय दामू नायक असो तसो, बरे हितूंतल्यानूय वायट हितूंतल्यानूय बी दोनूय सांग म्हणजे सारकें तें सांगता हांव की खरें कितें आयकतालें तें की दामू नायक सॉंगाय पळय जाल्यार दामूचे सॉंगां खंयची येतालीं न्ही तेन्ना सॉंग्स आशिल्ली, थोडे अल्बम्स आशिल्ले. हय आनी दामू म्हणून तेतून भितर वर्डिंग्स बी आसताली ती इलेक्शनाच्या वेळार. हांवें दामू नायक इतलें आयकलां की म्हाका जाय आशिल्लें की दामू नायकाचो पॉडकास्ट करपाकूच जाय. तेजे बरोबर हांवें तुमची स्टोरी आयकल्या. जेन्ना हांव स्टार्टिंगाक विचारतालें कोणाकय की खंयचो पॉलिटिशनाक हाडूं हांव, सो ते म्हणटाले दामू नायकाक हाड कित्याक तेंची स्टोरी खूब बरी आसा. स्ट्रगल जी आसा पळय ती तेंची खरी आसा. सो स्ट्रगल तुमीच सांगात की कशें भुरगेपण आशिल्लें, कशें स्टार्ट जालें. खरें म्हणल्यार आतां हळू ते जो पळय स्ट्रगल केला त्या स्ट्रगलाचे बद्दल उलोवपाक खरें म्हणल्यार खूब जाणांक मागीर प्रश्नचिन्न पडटा की त्या स्ट्रगलाचो हांव वापर करता काय बी म्हणून, सिंपती घेता काय म्हणून. अजिबात ना. पण स्ट्रगल आशिल्लो. आमचें खरें म्हणल्यार सादें कुटूंब, प्रचंड गरिबी आनी तातूंत भितर आवय आनी बापूय आनी 3 भाव म्हळ्यार आमी 4 भाव आनी अशा हातूंतल्यान भितरल्यान स्ट्रगल अशें जें आसा तें स्ट्रगल थंयच्यान सुरू जालें. गरिबी प्रचंड आशिल्ले कारणान केन्ना केन्नाय अशी परिस्थिती आशिल्ली की एक वेळचें जेवण सारकें आसतलें काय ना अशी परिस्थिती आसताली. खंय रावताले तर तुमी? मूळ म्हजो जल्म मडगांवांत जालो आनी कशें आशिल्लें घर? मडगांवचे पयलीं स्वातंत्र्य सैनीक ते आतां ना मधू मोर्डेकार म्हणटा तांच्या घरान. आनी मागीर तांच्यांनीच फुडें म्हाका शिक्षणा खातीर सपोर्ट म्हणजे पाठबळ दिलें. ना म्हणल्यार घर म्हणजे तुमचें मूळ घर? ना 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 मूळ घर नाशिल्लें. मूळ घर म्हजो जल्म मूळ घर बापायचें बीन तें आडपय गांवांत. पण कामधंद्या निमतान सगळो जो लोक आसा त्या वेळाचेर पयलीं तो असो प्रत्येक म्हणजे मडगांव शारान किंवा अशा शहराच्या ठिकाणी वचून काम करप. म्हणल्यार ल्हान घर? ल्हान घर 8 बाय
चार बीन अशें एक रूम रूम आणि त्यातून भितर सगळो संवसार आवय बापूय 4 भाव असो संवसार तो. तेतूनच किचन बी. तातूंतच सगळें किचन, तातूंतच सगळें म्हणजे ताका कितें शब्द म्हाका आतां सुचना. पण ते सगळें तातूंत. म्हणल्यार आनी मुंबयची खोली आसता मुंबयची तशी. खोली म्हटल्यार सुद्दां जाता. मुंबयची खोली सुद्दां बरी आसता. कारण मुंबयचे खोलीन सुद्दां थंय वण्टीर एक टीव्ही तर पूण त्या वेळाचेर तसलें कांय नाशिल्लें. हें सगळें आतांचें. हें सगळें जे एक्स्ट्रा जे आमी सगळे गजाली जे आमी पळयता त्यो सगळें आतां. टीव्ही म्हणात किंवा घरा मोबायल म्हणात, ह्यो सगळ्यो गजाली लायट सुद्दां. हे लायटूय सुद्दां नाशिल्ली. लायटी नासताली. म्हणल्यार त्या फॅन बी कांयच ना. तसलें कांय ना. त्या घरांनी एक बल्ब आसतालो आनी ते आनी तांच्यांनी वेवस्थीत म्हणजे तांणी बी तेंच शिकयलें. फाटबळ म्हणल्यार सपोर्ट दिलो की फुडें सर अशें इतलें. पण ह्या सगळ्या हातूंत भितर म्हजो बापूय सोरती विकतालो. ताचे पयलीं एक गाडो आशिल्लो. मागीर बारीक बारीक अशें काबाड कशें करून आवयन 4 घरचीं कामांय केल्यांत आनी भुरगीं शिकात अशें आसा. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान भितरल्यान तो फुडें वतना वयाचे जेन्ना 6 वर्सां जालीं तेन्ना संघाशी संबंद आयलो. एक थंयच्यान हळू कळपाक लागलें की आपलो जल्म आसा तो दुसऱ्या खातीर देशा खातीर राष्ट्रवाद आसा तो 6 हळू वर्साचेर. आयला. म्हाका कांय कळनाशिल्लें तेन्ना. तेंय सांगता. म्हणजे इतलें हें न्ही. तातूंतल्यान कळपाक लागलें की काही गजाली हळू शिकपाक येवपाक लागल्यो. थोड्या मोठ्यांच्यो गोश्टी आसतल्यो, खेळ आसतले. पण हें सगळें करतना मागीर हळू पेपर आसा ते फांतोडेचेर पेपर घालप. 4:30 उठप. कितले वयाचेर? 4:30 उठप. तेन्ना हांव जवळ जवळ 11-12 वर्सां कडेन पावतलो. हां. पेपर ते सॉर्टींग करप. मागीर ते पेपर सॉर्टींग करून मागीर ते सगळे कोंबा, मडगांव ह्या एरियेन कोण कोण आसा तांच्या घरान सकाळ फुडें वडप. म्हणजे तुमी मागीर वांटपा वताले? वांटपा वताले. मागीर ताजे नंतर दनपारां स्कूल म्हणजे म्हाजें स्कूल आशिल्लें तें स्कुलींग मॉडेल इंग्लीश हायस्कूल तेन्ना भाटेकार म्हणून म्हणटाले. भाटेकार स्कुलान. त्या हातून. तें जातकीर मागीर दनपारां मागीर थंय मडगांव एक प्रियोळकार म्हणून एक आशिल्ले. ताजे बापी प्रियोळकार म्हणून. तांचें प्रस्त बरें मोठें म्हणजे ते पेपराचें म्हणजे मॅगझिन्स, पेपर हें तें सगळें. आनी तांचे कडेन काम करपाक ते पेपर वांटपाचें. दनपारचो पेपर वांट्टाले. दनपारचे बी पेपर येताले. त्या वेळाचेर विमानान पेपर येवप. आनी ते हाडपाक आमी दाबोळी वचप. तांची ती टॅम्पो आसताली. त्या टॅम्पोन बसप आनी हाडपाक दाबोळी भायर बसून ती विमानां पळोवप. चुकून येतालीं तेन्ना विमानां. त्या विमानांतल्यान ते सगळे लोकसत्ता, इकॉनॉमिक्स टायम्स, इलिस्ट्रेटेड विकली, मागीर सगळे ते राजरंग, मायापुरी, मागीर लोकप्रभा, मागीर किर्लोस्कर, अमृत अशी सगळीं मॅगझिनां बिगझिनां सगळीं येतालीं. ती काडप गाडयेन घालप. आनी त्या वेळाचेर ते पेपर येसर रावप. कारण हांगासर मडगांवान भितर बरे लोक आशिल्ले, प्रतिश्ठीत कांय व्यक्ती. तांकां सांजचे सगळे पेपर तांकां घरपोच ते पावपाक जाय आसताले. सो तोय एक म्हणल्यार ज्या घरांनी तुमी वताले पळय ते अजून तुमकां वळखता आसतले. खुबशे जाणां वळखता. अजुनूय तांकां तो त्या वेळा वयलो दामूय याद आसा. आनी त्या हातूंतल्यान कशें आमी स्ट्रगल केलें तांकांय खबर आसा. मडगांवकारांक खूब जाणांक खबर आसा. ही नांवां घेतल्या ती कितलींय नांवां आसा. पण ते हें सगळें करतना मदीं बरो टायम मेळटालो. विमान हें कांयच काम नासतालें न्ही. कितें करप? कितें करप? विमान तर येतलें 3:30 केन्ना केन्ना लेट जातालें. तेन्ना खूब लेट जातालें विमानां. आनी तो पर्यंत कांयच ना. तेन्ना मोबायल ना. भायर वचून 1 मिनीट असो पळयलें तें रखरखीत वत. आतांचो सारको सॉफिस्टिकेटेड एअरपोर्ट आसनाशिल्ले तशें. प्लस आमकां म्हणजे कोण तशें एंट्री वचनाशिल्ले कारण आमचें दुसरी गेट. कारण ते सगळे लगेजीचें सामान म्हणजे हें येता तें. मागीर त्या गाडयेन बसप आनी ही मॅगझिनां पळय जीं आसात त्या मॅगझिनाचें एक मॅगझीन काडप. मागीर चांदोबा आसत. त्या वेळाचेर चांदोबा म्हणटा भरपूर फेमस. मागीर मायापुरी म्हणून येतालो, रसरंग म्हणून येतालो किंवा मागीर किर्लोस्कर येतालो, अमृत म्हणून येताले. हें सगळें वाचपाक बसप. मागीर तातूंतल्यो काणयो, तातूंतल्यो स्टोरीज, लोकप्रभा वयले ललीत ते लेख आसतले आनी कितें आसतलें, प्रदीप वर्मा म्हणून नांवाचो लेख ताणें बरयताले. हें सगळें वाचून इल्ली मातशें तकलेन म्हणल्यार बोडां म्हणटा तो वय. तर इल्ले कांय गजाली हळू कळपाक लागल्यो की कितें घडटा, कितें चालू आसता. आयच्या भुरग्यांक कोणाक हांसपा येतलें की एक पिढी अशी आशिल्ली की आपल्या पेक्षा दुसरो भुरगो म्हणजे जो समजा हांव 7थाक आसा आनी कोण तरी 8थाक आसा
जाल्यार तो 8 आशिल्लो तो भुरगो बरे भशेन पास जावचो म्हणजे कारण तो पास जाल्यार ताजी बुकां तुका मेळटालीं. आयज सरकार तुमकां सगळें दिता. सरकार सायकली दिता, कपडे दिता, मागीर स्कॉलरशीप दिता, ड्रेस दिता, शिकपा खातीर इतलें प्रोत्साहन दिता. पण तो काळ पळय जो आशिल्लो पळय न्ही, तो जो 80-90 त्या वेळाचेर इतलें हें नाशिल्लें. आशिल्ल्यो शाळा सगळे कडेन केल्ल्यो, पण तुमकां जर शिक्षण घेवपाक जाय, त्या शिक्षणा खातीर तें मूल्य आशिल्लें. जे बेजीक कितें कितें बेजीक लागता आशिल्लें तें तें. आशिल्लें. आज खूब जाण कितें कारण चमचो भांगराचो चमचो घेवनूच आयज भुरगीं जल्माक येता. आयज मातशे जर रडले, हात-पांय धोडेले जर मारले जाल्यार आवय बापूय तांकां सगळें हाडून दिता. भुरगो मातसो जर शिकता म्हणत कळत बरो जाल्यार ताका किंवा खेळटा म्हणून बरो कळत जाल्यार ताका बॅट हाडून भेट दिता. हाडून दिता. हय. जाय तसलें म्हारगांतलें म्हारग. शेजारचो भुरगो कितें यूज करता गॅजेट तसलें गॅजेट हाडून दिता. पण तो हम्म. काळ तसलो नाशिल्लो. तो पूण काळ हय, तो काळूच वेगळो आशिल्लो. पूण तुमचोय भुरगो आसा. हय. तो जेन्ना मागतालो तेन्ना तुमी दिताले. हय. कारण जी तुमकां मेळूना तें जी तांकां दिलें. हय जी परवड आमकां जाली ती परवड तांकां जावची न्ही आनी ताणें बरें शिकचें होय ध्यास आशिल्लो. सगळ्या आवय बापायचें तशें आसता. आपल्या म्हणल्यार भुरग्यांक सगळें दिवप मागता तें. जें योग्य आसा तें दिवप. खंयचोच आवय बापूय अयोग्य गजाल आसा ती आपल्या भुरग्याक दिवचो ना. तो कितलोय धडपडलो जाल्यार सुद्दां. योग्य ताका ताजो वापर आनी त्याच बरोबर तो योग्य रितीन करतलो हें पळोवपाक जाय. आनी अशे तरेन तें लायफ स्कूल लायफ कशी आशिल्ली? स्कूल लायफ हेंच न्ही स्ट्रगलींग सगळे म्हणल्यार टिचर्स स्कुलान आसतनाच तुमी बाकीचीं हय कामां करताले. हय थंय भाटीकार आशिल्ले तांकांय खबर आशिल्लें. आमचो स्कुलांतलो भुरगो भोंवता म्हणजे सांगपाक अशें की तो ड्रेस पळय आसतालो स्कुलाचो तो ड्रेस 24 वरां आंगार आसतालो. म्हणजे म्हणजे तो नोटी जातालो. म्हणल्यार सकाळ ते रात पर्यंत तोच. कारण केन्ना त्या वेळाचे कपडेय तशे नासताले. एक नवीन जोड जर समजा कपडो समजा आसलो जाल्यार तो त्या दिसा केन्ना तरी घातलो जाल्यार मागीर घरान म्हणटाले घडी करून दवरा म्हणून. कारण मागीर तुका फुडले जात्रेक जाय नाल्यार हाका जाय. आतां तशें ना. आतां तूं सकाळीं एक घालता, दनपरां एक घालता, सांजचो एक घालता. भुरगे कितें मातसो कितें जर जालो जाल्यार आपुणूच मातसो सुद्दां जर चुकून जर सुद्दां चिरजिल्ला जाल्यार थंय बोट घालता आनी भुरग्याक पिनून उडयतात. तांकां तांची लायफ हय, चेंज जाला. चेंज जाल्लें आसा. सांजचेंय मागीर काम करपाक पडटालें. कितें तें? एक वेळ पडले जाल्यार सोमारा केन्ना तरी पेडार फुलां विकलीं, बेल विकले जाल्यार केन्नाय एक थंय मार्केटान एक विलास म्हणून आशिल्लो ताचें दुकान आशिल्लें. त्या दुकानाचेरय काम करतालो 2-3 वरां. बट तुमकां केन्ना जाणवलें की तुमी गरीब अशें म्हणून? कित्याक ज्या म्हाका घरान केन्नाच आमी रावता जाणवलें ना. पळय आमकां ती संवय जाता की हीच आपली लायफ. गरीब अशें म्हणून जाणवपूच ना म्हाका. म्हाका दिसतालें की खूब कितें आमी करूंक शकता. गरीब असो म्हणल्यार बाकीच्यांक पळोवन. बाकीच्यांक पळोवन पूण अशें केन्ना दिसतालें की आपलोच आवय बापूय कित्याक गरीब अशें केन्ना ना दिसतालें? अजिबात दिसलें ना. केन्नाच दिसूना? केन्नाच दिसूना. कित्याक कारण तशें तशें दिसप जर दिशिल्लें स्वाभावीक. तशें दिशिल्लें जाल्यार हांव म्हणजे कदाचीत हांव तांकां हें करतलो आशिल्लो. दोश. दोश दितलो आशिल्लो. तुमी केन्ना हांव दिलो म्हणल्यार ना. केन्नाच दिवना. कारण ते ज्या तरेन आसा ते त्या तरेन. पण पूण तरी भुरगें पण आसतना कळना न्ही आमकां तें. मे बी संस्कारच तांचे सगळे सरावंडींग इतलें बरें आशिल्लें मे बी त्या दृश्टीन आसतलें. कारण त्या वयाचेर जर आमी आई बापायक पांय पडपाक शिकले जर त्या शाखेचेर वचून जर हे संस्कार जर मेळ्ळे जाल्यार कशें येवंक शकता. घडये कित्याक दितले आयज खूब कडेन पळयता हांव. गांवांनी खुबशे भुरगे अशे आसतात ते आपल्या आवय बापायक दोश दितात. चणचणटात, उसळटात. तुवें हें करूं ना, तुवें तें करूं ना. पूण बारीक तांकां पळयत जाल्यार तांचे नजरेन जेन्ना पळयत तांकां दोळ्यान दुख्खूय येता की आपलो भुरगो म्हणजे आयज खूब जाणांक अशें जालां की श्रीमंत जावचो आपूण आसचो, बरी गाडी आसच्यो, लायफ हें बीन आसचें. पण ते कोणाचे कुस्तार तुमचे कुस्तार करात मरे. पण ते तांकां आपल्या बापायन करून आपल्याक दिल्लें जाय. थोडे भुरगे खूब पळयलां हांवें ह्या 32 वर्साचे राजकीय अनुभव इतले जाल्ले आसा. काही बापूय म्हजे कडेन पर्सनल उलयतात. हांव मुद्दामून ओपन करना कोण ते. काही भुरगेय म्हजे कडेन उलयतात. कळ्ळें न्ही. अशेंय पळयतात की नोकरेक खातीर भुरग्याच्या नोकरेक खातीर भुरगो सरकाराक किंवा आमकां कोणाक तरी दोश दिता, गाळी मारता. पण ताच्या फाटल्यान वचात न्ही तो भुरगो आपूण येवन ट्राय करना. तो बाबडो बापूय ते कागद घेवन घरा कडेन येता. 10 फावटी 20 फावटी तो बापूय येता. बापूय त्या भुरग्याचें सोदता. पण तो भुरग्याक भुरगो ते येना. फ्रेंड्स घालना. भुरगो येनात. अपवादान आसात थोडे येतात.
पण तो येना. म्हजे कडेन तर एक उदाहरण सुद्दां आसा. सांग. एक उदाहरण आसा, जो मुद्दामून शिरोडेच्यान येतालो आपल्या चल्याच्या कामाक लागून. तो बापूय सकाळ फुडें पावसान आपली एक ती स्कुटीन कसो येतालो तो म्हाका खबर ना. तो येतालो आनी 6:30 वरांचेर तो भायर उबो रावतालो. आनी आमी 6 वरांचेर 6:30 वरांचेर अशें उठ्ठना, हांव 6क उठ्ठां. हांव भायर येवन जर पळयल्यार कोण तरी आसा. आमकां संवय जाल्या ती. तर पयलीं आरे कित्याक आयला इतलो? तो येवन थंय उबोच रावतालो. जो पर्यंत हांव दार उगडटलो, तो भायर येतलो आनी खबरी मारता आपल्या चल्या खातीर. तर जवळ जवळ 2 वर्सां हांवें पळयलें ताका. तो चल्या खातीर आपूण स्वताकच येतालो. ती मॅडलां केन्ना हाडटालो, ते सर्टिफिकेटी मेळ्ळ्या ते हाडटालो. आपूण हाजे कडेन गेलो, ताजे कडेन गेलो, काम जावना. आनी ताका हांव प्रत्येक वेळार सांगतालो, योग्य वेळ येतकीर तुजें काम जातलें. सगळ्यो गजाल्यो आमचेच हातीन आसना. तूं केन्ना केन्नाय प्रयत्न खूब करता, पण तुज्यान हातुनूय बी तें नशिबानी विधी लिखीत आसता तें जातलें. पण शेवटी ताका एक दीस मागीर म्हटलें हांवें, की तुजो भुरगो कित्याक येना? भुरग्याक हाड म्हणून. मागीर ताणें एकदांचो हाडलो ताका. बाय द टायम ताचें काम जालेंय बी. आनी त्या भुरग्याक सांगलें हांवें, की ही नोकरी पळय तुका मेळ्ळ्या. तारी ताचें नांव. ही नोकरी तुका जी मेळ्ळ्या, ही तुका मेळूं ना म्हणून याद दवर म्हणून. ही नोकरी ज्या ज्या दिसा तूं जेवणार बसतलो आनी तो बरे भशेन तूं हें खातलो, त्या वेळाचेर तुवें एक लक्षांत दवर, ही नोकरी तुजी त्या जाणट्या बापायन दिल्या म्हणून. कारण कंटिन्युअसली ते पावस आसूं आनी कितें आसूं, तो आठवड्यान, 1 म्हयन्यान, 1.5 म्हयन्यान येतालो आनी रावतलो. ही नोकरी ताचे खातीर. ही मात याद दवर म्हणून. पांय बी पडलो ते बरो संस्कार तशें पळोवपाक गेल्यार. पण हांवें म्हणलें म्हाका पांय पडनाका, हाकाच पांय पड. आनी ह्याच मनशाक याद दवर, की लायफ भर तुका तुजी नोकरी कोणें करूं ना म्हणून. ना दामू नायकान करूं ना, ना राजकारण्यांतल्यान कोणें करूं ना, कोणें तुका सपोर्ट करूं ना. तुका जर सपोर्ट जर कोणें जर केला, ह्या जाणटेल्यांक रडपा लागलो. तें पळयतकीर म्हज्या आंगार कांटो आयलो. सोड, म्हणजे अशेय गजाली आसा. हय, म्हणजे एक तुमी म्हणलें आतां की नशीब. तुमकां दिसता की तुमचें नशीब बरें आशिल्लें म्हणून घडोवप तुमी आसता. वाचलं तें तातूंत भितर की तुजें नशीब तुवें घडप. तर केन्नाय अपयश येतलें, केन्नाय यश येतलें. यश कशें मेळ्ळें तर? अब्राहम लिंकनाचें उदाहरण जर म्हटलां, तो खूब फावटी रावलो राष्ट्राध्यक्षा खातीर आनी पडलो म्हणून जर तो जर सोडलेलें सगळें, प्रयत्नच करिनाशिल्लें आनी ना रे नशिबान आसल्यार जातलें अशें म्हणिल्लें, कशें जातलें? नशीब ना. नशीब हें तुज्या कर्माचेर आदारीत आसा. तूं कर्म कर. मागीर केन्नाय ताका कोणी उदाहरण दितलें. कोणा तरी एक लॉटरी खेळ्ळें आनी ताका लॉटरी लागली. पळय ताची नशिबां आशिल्लीं म्हणून. हय, ताची नशिबां आशिल्लीं, पण ताणें कर्म केलें तरी केला लॉटरी बरें. काडपाचें. म्हजो एक परम मित्र आशिल्लो सारको, अजुनी आसा, उत्कर्श वेरेकर म्हणून एडवोकेट. मागीर ताणें म्हाका हळू बारीक बारीक सगळीं कामां, युरेका फॉक्स म्हणटा तातूंत व्हेलो. थंयच्यान मागीर तो जितले कडेन बेटर प्रॉस्पेक्ट्साक चेंज जातालो, वतालो, थंय हांव वतालों. आनी करता करता ताणें मागीर इंटेरियराच्या कामाक म्हाका व्हेलो, इंटेरियर डेकोरेटराच्या. मागीर थोडे कडेन लँडस्केपींग आसतालें, थंय व्हेलो. थंय इल्लें शिकलो. तेजे पयलीं पूण कॉलेजीक न्ही? कॉलेजीक गेले, कॉलेज कॉलेज आसतना जाली. चालूच आशिल्लें म्हजें काम. तेन्नाय बी सेम. हय, चालूच आशिल्लें. कामाक वतालो. तो कॉलेजीच्या टायमा कडेन पावलो तेन्ना पर्यंत हांव हें करीत हांगा पावलो, गोवा बटलिंगाक. त्या वेळाचेर गोवा बटलिंग आशिल्ली. म्हणल्यार आनी कितें तें? गोवा बटलिंग म्हणजे तें सॉफ्ट ड्रिंक. आनी सॉफ्ट ड्रिंक तेन्ना एक नवो कॉन्सेप्ट आयिल्लो, घराघराची होम डिलिव्हरी म्हणून. आनी ताजो एक युनीट तेंच्यांनी सेपरेट केल्लो. आनी ती जी सुरू केली, ती त्या वेळार सुरू केली 1991. मागीर 1994 कोका कोला आयली गोंयांत. आनी कोका कोला येतकीर हे सगळे थम्सअप, लिम्का, गोल्ड स्पॉट बी आसा तें बंद जालें. आनी ताजो टेक ओवर जो आसा तो कोका कोलान घेतलो. आनी तो युनीट उलटो जाला आनी आमकां सगळ्यांक काडलें. आतां परत स्ट्रगल करपाक जाय. सो त्या वेळाचेर 500 ml मोठ्यो थम्सअपाच्यो बॉटल येताल्यो, काचेच्यो. ताका बॉम्ब म्हणटाले. त्यो अशे रसनाचो तेन्नाचें लायफ रसना. घराघरान कोणागेर हळदी कुकूम आसलें, लग्न रसना आसलें, कितें करतालीं. आसलें जाल्यार रसना. घातलें एक पाकीट फोडून तोपान वतयलें आनी घातले 2 जेला कुडके आनी ते दिताले. पण ताका मातशें सॉफ्ट. आमगेर अजून आसा तें. हय, पण त्या वेळाचेर रसना म्हटल्यार सामकें हें. कितें पिवपाक दिलें रसना दिलें. लोकां कडेन तशें फ्रीज बीन तशें घराघरान नाशिल्लें. म्हणटकीर ते रसनाच्या जाग्याचेर ही होम डिलिव्हरी सिस्टमान भितर
ह्यो काशी वचपाक लागल्यो, लिमकाच्यो, गोल्ड स्पॉटाच्यो, थम्सअपाच्यो. आणि अख्खे मडगांवचे एकच युनिट अख्ख्या गोंयान भितर मडगांवांत स्टार्ट जाल्लें. हां. आणि तेंच म्हणजे सक्सेसफुली जालें आनी तें म्हजें आशिल्लें. आनी हांवें तेन्ना त्याच मडगांवची एरिया पर्यंत म्हाका तें डिस्ट्रिब्युशन सगळें म्हजे कडेन आशिल्लें ओन हाजेर, आनी तें हांवें घेतलें. हां. मागीर तो धंदो सुरू जालो. कोको कोला येतकीर परत भायर पडलें, काडलें सगळ्यांक. हं. मागीर थोडे दीस मागीर कॉस्मोमॅटिक्स मिनिजर्साचे 100 लिटराचे फ्रीज येताले येदे अशे गोदरेजचे बीन ते धाकले हं. पफ म्हण ते. हय. मागीर ते ताका लागून भोंवपाक मार्केटिंगान गेलो. थंय खूब वेळ काम करता करता मागीर संतोश नायबरकर आहा ते तातूंत गोवा बटलिंगा आशिल्ले. ते म्हणपाक लागले तूं हें सगळें करता तेन्ना तूं बिस्लेरी कर. तोपर्यंत ती बिस्लेरी आशिल्ली म्हजे कडेन थोड्या प्रमाणान आशिल्ली. मागीर हांव ताची आतां तेंच फ्रँचायजी म्हणपा घेतली. आशिल्लें की तुमचे नशिबान बॉटल सप्लायज आसा सामकी कशें. आसा, सामकी आसा. लिक्वीड म्हणजे त्या कित्याक हांव तुमकां फर्स्ट टायम मेळिल्लें तेन्ना बिस्लरीचे ते ऑफिसान मेळिल्ले. आनी त्या वेळा पासून आतां पर्यंत जवळ जवळ 35 वर्सां हांव त्या एकाच धंद्यान वेवस्थीत आसा. बिस्लरी. सामकें. सो आतां तुमी सप्लाय करता. अजुनूय आसा, अजुनूय आसा. त्याच ब्रेड एंड बटर म्हणटकीर त्या आनी सगळ्या पॉलिटिक्स. ते सगळे पॉलिटिक्स हो म्हजो धंदो न्ही. काम करता करता अचानक ह्या फिल्डान कसो पावलो तेंय म्हाका खबर ना. तशें आमी मातशें सिनेमा बीन हें नाटक बिटक ह्या लायनीन आशिल्ले हांव. हय, कलाकार न्ही तुमी. कॉलेजीन बीन ते सगळें करताले. किशन यादव नाम है हमरा. हा कोंकणी उलय. कितें रे ए गो तुझो हांव. उजवाड पडलो घोवाच्या तोंडार. वयाचे कितले आतां वय खंय. कितले कितले वयाचेर तुमकां अशें दिसलें की पॉलिटिक्सान आतां येवपा जाय म्हणून. कशें कांय दिसूना. काम करता करता करत गेलें. कळ्ळें न्ही. एक टर्निंग पॉयंट खंयचो आयलो. टर्निंग पॉयंट म्हटल्यार जेन्ना 1999 हं. एक जी लाट सुरू आशिल्ली. बाकीच्या सगळे हातून आमी काम करीत आशिल्ले. पण राष्ट्रवादाचो एक प्रखर अशी भुमिका घेवन ज्या वेळाचेर भारतीय जनता पक्ष काम करपाक लागले आनी हळू फुडें वता आनी मनोहर पर्रीकाराच्यो गोश्टी आयकता. हं. श्रीपाद नायकाच्यो गोश्टी आयकतात. मागीर तांचो सादो स्वभाव मनोहर पर्रीकार ज्या तरेन लोकां मदीं पर्कुलेट करून एक राष्ट्रवादाचें सरकार गोंयान हाडप आनी तें करता हें आयकता आयकता हळू दिसपाक लागलें की हांकां सपोर्ट करूंक जाय वेवस्थीत. हां, तांकां पळोवन ताचे पयलीं कांयच ना तर. ताजे पयलीं पोट पळयतलें काय तें हें पळयतलें अशी परिस्थिती आशिल्ली. पण घरची परिस्थिती वेगळी आशिल्ली. बापायचें बीन हें जालें. मागीर सगळो भार पडलो आंगार. बापूय वतकीर पूण तुमचो सक्सेस तेणी पयलो न्ही बापायन. ना तें पळोवपाक तें नाशिल्लें. पूण आशिल्ले म्हणजे बेटर लायफ जगताले कंपेर्ड टू पयलीं. ना हांव अशें म्हणूंक शकना. कारण म्हाका खंय तरी खंत आसा की हांव ताका तरी बापायक तरी म्हणजे ताका जें कितें जाय आशिल्लें तें दिवंक पावलो ना घडये तो पर्यंत तरी. कारण जें कितें जाय म्हणल्यार कितें अशें जाय आशिल्लें. जें जाय आशिल्लें म्हणल्यार तूं आतां काम करनाका, तूं निवांत बस, आमी आसात. हें पळय जें एक उतर पळय बापायक खातीर येवंक जाय जें खंय तरी उरलें. कारण तेय स्ट्रगल करीत करीत तेय संवसारूच चलयताले. तुमी फर्स्ट कितें घेतलें म्हारग. फर्स्ट एक्सपेन्सीव तुमी कितें घेतलें म्हारग अशें. कोण म्हणजे म्हज्या खातीर स्वता खातीर काय स्वता खातीर. आतां इतले त्रास काडटगीर आसता न्ही की आपूण जेन्ना जोडपा लागतलो तेन्ना हें करतलो वा हें घेतलो. तशें तुमी कितें घेतलें चिंतात सुशेगाद. अशें हांव म्हाका कसलीच आवड अशीच हेंच नाशिल्ली की ह्या म्हारग तेच घेतलें तें. पण म्हाका बरें एक कपडे ते घेवप आनी ते सगळ्यांक दिवपाक जाय हें म्हाका आवडटालें. आवयक समजा वरांनी हें म्हणजे बाबा तुका कापड आनी सगळ्यांक बाबा हें तुका तुका म्हाका तें एक प्रकारचें तें हें दिसतालें. बायलेक म्हटलें जाल्यार बाय ह्या चवथीक ही तुका साडी भुरग्यांक हेंच. पण तशें हांवें गाडी सुद्दां येवपाक शकता तेतून. ना म्हणून म्हणलें म्हाका हें जायना. फर्स्ट मागीर सेकंड हँड गाडी घेतली.
म्हणजे सेकंड हँड गाडी घेतली, झॅन घेतली, ताचे पयलीं स्कुटर आशिल्ली. तो सुद्दां तो पिरियड सारको तसो स्ट्रगलूच आशिल्लो. म्हणटकीर चड तातूंत वचून हें ना, ताजें भांडवल अशें हें ना. पूण आतां तुमकां मना सारकी जाय तशी गाडी बिडी घेवपाक जाता न्ही. आतां सगळें आसा. हय. आतां म्हणजे म्हयन्याक ₹40 जोडपी म्हणजे त्या वेळाचे ₹40 ते. ₹40 म्हयन्याक. म्हणजे केन्ना 35 केन्ना 40 जाताले ते 40-45 केन्ना 50-55 जाताले. ₹55 आं. म्हणटकीर कितें ते पेपर केन्ना आमी सांजचे गेले की गार्डन जें आसा त्या गार्डना कडेन स्टेट बँकेच्या ऑपोजीट सारके ऑपोजीट ते भितर वचपाची वाट आसा तो सोंपो आसा लेफ्ट आनी रायट. त्या रायटाच्या सोंप्यार तिसरो सोंपो हो म्हजो. दुसरो सोंपो मडगांवचेच अशे आनी एकले पेपरकार आसा प्रकाश म्हणून आशिल्ले ताजो. त्या सोंप्यार मागीर आमी ते पेपर सगळे दाळप लायनीन आनी थंय उबी रावप. कारण थंयच कित्याक बसप कारण थंयच्यान लोक येता वता तितले बस स्टँडार वताले. फुडल्यान बस स्टँड आशिल्लो मार्केट. मडगांवचो बस स्टँड. थंयच्यान बशी वयल्यान देंवले लोक थंय येताले मागीर थंय येवन ते पेपर व्हरताले आनी मागीर त्या पेपरांचेर तुका 25 पयशे 30 पयशे बीन मेळटाले. फायदो. 30 पयशे पर पेपर अशें करून तेन्ना ते दिसाक 8-10 रुपया तेय बीन जाताले सगळें. थंय सायडीन एक कॉर्नराक एक बायल गुलाब घेवन बसताली. तो 1 नंबर सोंपो तिजो. एक बकेट आसताले प्लास्टीकचे तातूंत सगळे गुलाब आनी फुलां. 2 नंबर प्रकाश आसलो 3 नंबर म्हजो. हे आमी फिक्स थंय बसताले ऑपोजीट स्टेट बँक. मागीर तें जातकीर मागीर सांजचे गेले त्या दुकानाचेर ते विलास म्हणटा ताच्या दुकानाचेर त्या दुकानाचेर मिरसांगो धाडल्यो कांदे आसा ते कांद्याची सगळीं हें काडची पडटालीं कल्लां ती काडून कांदो परत हें करचो पडटा. कॅबेज आसताली कॅबेजीची भायलें हें काडप तें करप आनी त्या शॉपार रावप. रातचे मागीर 9-10 सुद्दां केन्ना बंद करसर सुद्दां बसप. अजुनूय आसा तो. आतां रिक्षा चलयतालो बरो बेस्ट मनीस तो. मागीर ताणें दुकान विकलें. मागीर बटाट आसा बटाट म्हणटा ते जल्ले खाताले. ते बटाट जल्ले खाता की ते वेले जो हें जालो तो कट करप आनी ताजे एक बकेटान घालप. ते व्हरपी काही लोक आसात येवपी व्हरपाक. खूब गजाली आमच्या दोळ्याच्या फाटल्यान घडटात आमकां खूब खबर नासता. म्हणजे यादो व्हडलो बटाट तो बटाट काडून तूं भायर उडयना तो वयर जल्लीन खाल्लो की तो एक सोरी गेली चक करून तो उडयलो तो कडून हें आसा. आनी ते व्हरपाक येवपी काही गाडेवाले किंवा हॉटेलवाले आसात तशें आसता. आनीक न्ही प्रत्येक हिरोच्या सक्सेस स्टोरीच्या फाटल्यान आसता ती तेजी हिरोईन. सो तुमची लव्ह स्टोरी बद्दल हांवें खूब आयकलां. सो तुमीच सांगात की फुडले फाटी केन्ना तरी आमी असो पॉडकास्ट करया की तुमी दोगांय बरोबर. पण आतां तुमी सांगात. आशिल्ली तशी शेजाराकूच जाली. हय आनी ही सगळीं कामां करता करता हांव खुबशे ट्रकवाल्यांचे 2-3 जाणांचे ट्रकवाल्यांचे हिशोब बरयतालो. आनी सांजचो तसो तें सगळें करून येतना हेंय केन्नाय दिसतालें म्हणजे पळयतना वाटेर. पूण केन्ना ती लायट पेटली ती कळना. पण तो टायम आशिल्लो कॉलेज टायम. तेंय करतालो कॉलेजी. कॉलेजी टायम. न्ही ताजो स्कूल टायम. म्हजो तसो कॉलेज टायम. ते स्कुलान आशिल्लें म्हणजे यंग एज. ओके. आनी हें सगळें करतना देवा कडेन मागप जालें बरें आसा. कितें खबर ना तें आवय बापायचें जायना जाल्यार सोड. ना तशें न्ही. आवय बापायचें तें एकटें. आज पर्यंत हांवें कसलीच गजाल सोडलीच ना. मी धरली ती वेवस्थीतपणे फुडें व्हेली. आनी मागीर तें म्हज्या गरिबीक लागून घडये आनी तें आवय बापायलें एकटेंच वेल टू डू म्हणटकीर कदाचीत तें जमलें ना. म्हणल्यार मनीस जरी तर कितलोय सक्सेसफूल जालो कितलोय पॉलिटिकल कितलोय बरो उलयलो मोग जेन्ना येता तेन्ना मातसो आबूज जाता. तो पण त्या वेळेच्यो स्टोरी आनी आतांचे स्टोरीन भितर खूब फरक आसा. आतां जेन्ना तुमी खंयच्याय भुरग्याक पळयता जो खूब स्ट्रगल करता जो तुमच्याच भशेन स्ट्रगल करता ताका पळोवन तुमचे तकलेन कितें येता? केन्ना ताका पळयतकीर दिसता की तो खंय तरी म्हजें प्रतिबिंब दिसता आनी ताका जाय तशी ती मदत करप 101%. थंय हांव कांयच कॉम्प्रोमायज करना. केला अशें तुमी कोणाचें लायफ चेंज? आसात पण हांवें स्वताचेर काही बंधनां घालून घेतल्यात की काही हें आसात तांचें हांवें केलें म्हणप ना. हो अहंकार जालो. ते भुरगे ज्या दिसा आपल्या तोंडान सांगतले त्या दिसा हांव ताका ताचे फाटीचेर शाबास घेतलो. तो पर्यंत ना. कारण तांणी सांगूंक जाय. बरं पॉलिटिक्साचो केन्ना वाज आयलो तुमकां की नाका आतां सोडया पॉलिटिक्स? खूब फाटी आयला.
हय खूब फाटी आयला. कित्याक लागून? कारण हांवें एक अशी गजाल पळयल्या ज्या गजालीन भितर तुका नाशिल्ल्या हातून भितर गुंतलो वता आनी नांव बदनाम करतात. एक. नंबर 2, ह्या पॉलिटिक्सान भितर हांवें अशें पळयलें की प्रामाणीकपणान जो जो काम करता हम्म. ताका चड लेट मेळटा बरें बरें आनी कदाचीत थोड्यांक मेळकी बीन ना. पण हे डुप्लिकेट जे पळय आसतात न्ही त्यात लोकांक चड भावतात. म्हणजे तो बरो थोड्यांक कशें आसता कंपेर करतात. म्हणजे समजा हांव म्हजे सायडीन जर दुसरो कोण ऑपोजीट आसा ताका तो बरो आसा तो बरो आसा. कर्तृत्व कोण कंपेर करना. म्हणल्यार लुक्स वायज मे बी लुक्स वायज ताका तो हळू बदलला. ताजे कडेन केदी व्हडली गाडी आसा, कितली कोट्यांची गाडी आसा, ताजी हवेली केदी व्हडली आसा, तो कसो भुरग्यांक इम्प्रेस करता, इतलेंच सोदतात. ताजे बाकीचे बॅकग्रावंड कोण पळोवपाक वचना. ताजे मॉरल्स कितें आसा, ताजे यंग हाजे बद्दल विचार करपाची शैली कशी आसा किंवा ते कोण विचार करना. कारण आतां चकचकता ते झप्प करून चकचकता ते भांगर आनी कांयच ना. ते पितळ मागीर खूब वेळान लक्षांत येता पण तोपर्यंत तुजो लॉस जाल्लो आसता. आनी म्हणून केन्ना कितें दिसता ह्या पॉलिटिक्सान कित्याक म्हणजे कितलेदांच तुमी हरल्यात आसतले इलेक्शनान. हय. सो तेन्ना मागीर तुमी डिप्रेस्ड बी जाता? ना. सुरवातीक हरले तेन्ना पयलें इलेक्शन हरलो तेन्ना म्हाका वायट दिसलें. पण 2 इलेक्शनां जिखला ती याद करतकीर म्हाका तें वायट दिसत ना. 2दा जिखिल्लो आसा मरे हांव. मागीर कित्याक वायट दिसपाक जाय. हार जिती जातात. पूण आतां जाय जाल्यार तुमी कंप्लिटली सोडून सुद्दां तुमचो बिझनस चल्लात बरो. सामको बरो ऑलरेडी चल्ला. पावर तुमचे कडेन आसा म्हणल्यार आतां वळख जाली सो सगळीं कामां एनी वीच वेज जातलींच. मागीर कित्याक आजुनी तुमकां कितें अशी पळय जिद्द आसा? अजुनूय अशे अनेक गजाली आसा जे म्हज्या पावरान भितर किंवा हांव फोन करून करत जाल्यार हांव करोडपती जावंक शकता. पण म्हज्या मनाक पटना न्ही. म्हाका घट याद आसा जेन्ना हांव पयलें आमदार आसतना म्हजें घर बांदिल्लें म्हज्या एका मित्रान. आतां तो मित्र उरूंक ना. पण मित्रान म्हाका घरान बशिल्ले कडेन हांव टेन्शन घेता म्हणटकीर लोन काडलें म्हणून म्हणपाक लागलो कित्याक टेन्शन एक त्या कॉन्ट्रॅक्टराक अमक्याक सांग खडी घाल ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांग रेंव घाल आपूण जाल्यार सांगता म्हणून. त्या दिसा हांवें ताका म्हटलें की चुकून सुद्दां हें करनाका आनी तूंय हें म्हाका सांगनाका. कारण ज्या दिसा हांव वयाची 65-70 जातलो देवा कृपेन बरो उरलो जाल्यार जिवंत उरलो जाल्यार आनी हांव बसतलो त्या वरांड्यार आनी वयर असो पळयतलो जाल्यार ही खडी ताणें घातल्या ही रेंव ताणें घातलें हें ज्या दीस म्हाका दिसतालें पळय न्ही त्या दीस म्हजो जन्म फुकट गेलो म्हणून. त्या दीस जन्म फुकट गेलो म्हणून. आनी म्हणून अचानक त्या हातूंतल्यान भायर सरलो म्हणजे तें नाका तशें. कश्टान तूं करता तें कर. वेवस्थीत स्ट्रगल कर. स्लो मेळ्यार कोता येता. आयज म्हाका म्हज्या मताक तरी हांव म्हणजे निवळ न्हीद बरी पडटा की बाबा ह्या हातून कितें सुखाची की कोणाचे उपकार ना. जो मनीस तुजे कडेन उलयता की कसल्याच करप्शनान आनी कित्यानूच ना की म्हाका म्हज्या भुरग्यांक किंवा म्हज्या हातून भितर कोणें श्राप दिवचे न्ही कोणें गाळी दिवची न्ही इतली जर हांव चिंत्तां जाल्यार ताजेर विचार करपाचें. पण त्या पॉलिटिक्सान वायट हें येता की 6 वरांचेर लोक येता 7 वरांचेर येता तरी पूण तुका हांसत भायर सरचें पडटा. कित्याक आयल्लो तो विचार करत ना. तो आतां उठला आसतलो ताका ताजे नॅचरल ब्रश करूना नैसर्गीक ताजे विधी आसतले ताका हें ना. तो मातसो म्हणटा तो मातशें पळय ताका आपल्याक वेळ जाता म्हणटा ही लायन सामकी. आनी तो तुका उठपाकय दिना आनी तो रातचो तुका 11:30-12 म्हळ्यार तुका तो न्हिदपाकय दिना. पण तुवें जर ह्या समाजा खातीर चिंतलांच आपूण बिझनेस म्हणून जर चिंतला तो मनीस तुमकां मेळचोच ना. ताजे गेटीर तुमकां गुरखो मेळटलो वॉचमॅन मेळटलो. ताजे घरान तुका सगळे CC कॅमेरा मेळटले आनी तो कितें आसा तें ऑफिसान येवन सांग म्हणटलो. तो समाज सेवेक आसना. तो आपलें करियर आपलें तें ताणें तें कितें तरी विचार वेगळो केलो आसतलो. 50% कमर्शियल विचार करता आसतलो. हांवें अनेक लोकांक पळयल्या. इवन म्हजे पयलीं हांगा आशिल्लो मामा कार्दोज पळयला. हांवें श्रीपाद नायक पळयल्या. अनेक लोक पळयल्यात जे सकाळी फुडें तांच्या घरान रांदचे कुडीन लोक पावता. जे सकाळी फुडें किंवा रातचे केन्नाय वच दार उगडय. तुमचे तेंच चल्लां न्ही.
तेच चला म्हणून म्हटलें न्ही म्हज्या घरा कडेन व्हडलो प्रेसिडेंट जाले तेन्ना गर्दी जाताली न्ही ते घरा भायर. आसात आतां हांव आतां 30 वर्सां 25 वर्सां राजकारणांत आसा तें सांगता म्हणजे आतांची 20 वर्सां सांगता म्हज्या घरा कडेन पिटबुली ना म्हज्या घरा कडेन डॉबरमॅनी ना आनी थंय अजून वॉचमॅन ना. सीसी कॅमेरा आतां लागला तो सुद्दां नवीन घर आतां बरें आतून भितर हांव शिफ्ट जाला म्हणून म्हाका हांव एकच दीस म्हाका म्हणजे टेन्शनान आशिल्लो. हांव जेन्ना आमदार जालो की हांवें म्हजें घर सारकें केलें आनी घर बांदलें पळय म्हणपाक लागले आमदार जालो आनी हाणें घर बांदलें म्हणपाक लागले बिल्डींग जाली तयार. हांव खरें अक्षरशः सांगता हांव आयुश्यान केन्नाच हें जावना त्या दीस जालो अशें म्हणटकीर आयकून पण कोणें ताजे फाटलो हें पळयलें ना कोणाक सांगू आमदार जाले बरोबर त्या घरान त्या हॉलान आमी हॉलान न्हिदपी मनीस गरिबी हांवें पयलें सांगलें न्ही तुमकां हय. त्या घरान आनी हॉलान सगळे भाव जे आसा लायनीन न्हिदप. हय. एक किचन इल्लेशें एक हें कोणें पळयलां हें उलयता तांणी पळयलां हें तांणी पळोवना. शेणा जमीन तांणी पळयल्या तांणी पळोवना आनी ती शेणा जमीन आशिल्ली आनी एक सायडीन हांव म्हजी बायल आनी धाकटो आमी थंय रावताले म्हजो चलो आनी कोणी आयले की रातचो येतालो 11:30 न्हिदिले कडेन कोण तरी मेळपाक आयला भायर गाडयेचो दाराचो आवाज आयलो डब्ब करून म्हणजे तेन्ना तुवें दार काडून डब डब करून बेगीन शेंद्री उशा सकट कळून तांकां उठ म्हणचें पडटालें. मागीर कितें करपाचें हांवें म्हणल्यार हें पॉलिटिक्सान येतगीर सुद्दां तें घर आशिल्लें. आशिल्लें म्हणटकीर मागीर बँकेन अर्ज दिलो मनोहर पर्रीकाराक सांगलें की खूब अडचण जाता. त्या वेळा पासून मनोहर पर्रीकर आमचे खूब बाकीचे आमदार आसात सदानंद तानावडे आसा सगळे विश्वास सतरकर आशिल्लो विनय सगळे आमी ग्रावंड सगळे तशेंच आसा आपले त्या एक हातून भितर आसात. गाडी सुद्दां आमी व्हडली घेनाशिल्ले मारुती आनी तसलीच आल्टो कारण लोकांक दिसपाक जाय आपले भितरलो म्हणून. पण आतांच तो एक चेंज जाला की आतांचे सगळे लोकांक दिसपाक जाय ताजे कडेन आल्टो आसल्यार ते पयलींच तुका फालतू करतात. ताजे कडेन कामां जावची ना. ताजे कडेन रेंज रोवर आसा मरे ताजे कडेन मर्सिडीज आसा ताजे कडेन कामां जावचीं ना तो आमकां कितें दितलो काय म्हणून आमचे कडेन डोनेशन मागपाक आयल्यार आमी 10,000ची जर ताणें फर्स्ट प्रायज जाल्यार कित्याक 10,000 दिताले काय म्हणटाले आमी 5 वांटपण कर म्हणटाले ते फाटल्यान मागीर दुसरो काडटले न्ही ताजे कडेन पयशे खंयचे येता खबर ना तो दुसरो काडटलो डब्ब करून दवरता. हार्डर मनी आसतलो ताजे सामकें म्हणून तो दवरता. आमचें कशें आसा जायनाशिल्लें पण अशे वेळाचेर त्या घरान भितर सगळे शेंद्री उशें शेंद्री चादर कवळिलें आनी तांकां बाबड्यांक उठोवचें पडटलें तांची कितें चूक आशिल्ली आनी त्या वेळाचेर मागीर मनोहर पर्रीकारा कडेन वेता सांगता की तांणी तेन्ना आमदार आसतना आमदारां खातीर लोन प्रक्रिया केली जे आमी व्याजा सकट भरपाचें आनी तुमी आमदारांक एक लोकां खातीर इल्लें ऑफीस करचें फुडल्यान मेळपाक आनी घर आसा तें कोणाक बसपाक आयले ताका खोली बिली हाडचें आनी त्या वेळाचेर मागीर घर आतां बांदपाक पडलेंच तुका नाल्यार तुजी फॅमिली लायफ आनी तुजी हें घडटा पण तो हांगा पळय बोटीर बसल्यात आनी थंय बसल्यात ते पळय वॉट्सॅपाचेर किंवा ते फेसबुकाचेर पळय बरयतात पळय न्ही तांकां हें खबर ना न्ही ते केन्नाच येवनात न्ही तेणी ते दीस तांणी ते पळोवनात. कितें तरी घरान सण आसा परब आसा जाल्यार म्हजी बायल बाबडी थंय शेण काडटा तें ओलें उरता म्हणून सगळे सोफा भायर खुर्च्यो भायर हाडटा आनी 2 दीस एक दीस तें सुकपाक पडटा वता म्हणटकीर कोणाक एलाव ना हें तांणी पळयलां म्हणून तें टायलिंग करूंक जाय त्या पेक्षा तो सारकें वेवस्थीत बांदूंक जाय बांदतलो जाल्यार कशें बांदतलो प्लॅन काडूंक जाय पास करूंक जाय आनी तें सुद्दां जर करतले जाल्यार सुद्दां त्या वेळाचेर आमदार जावचे पयलीं म्हजो प्लॅन जेन्ना पास केल्लो म्हजो पण मागीर तें होल्ड करचें पडलें कारण अचानक इलेक्शन जालें अचानक जालें इलेक्शन तें आनी मागीर बांदून तें फुडें व्हरचें रिवायज घालून. आनी जेन्ना तुमी इलेक्शन जिखले तेन्ना कितें फिलींग आशिल्ली? ती तर सांगूंकूच नाका कारण त्या निमतान गोंयची सेवा करपाक एक चान्स मेळटलो आनी आतां मनोहर भाई बरोबर काम करतना शिकपाक खूब मेळटलें आनी म्हज्या मनान तुमचें इन्स्पिरेशन कशें हय आनी त्या ज्या पद्दतीन वावुरतात सादी राणी पण बरे विचार आनी त्याच बरोबर हांव चडसो ताचे पेक्षा श्रीपाद नायका कडेन आनी मागीर तेन्ना दिगंबर कामत हांचे कडेन आशिल्ले अरे बेस्ट तरेन काम करतात मरे तें आवडटालें म्हाका आतां हांवूय बी करतलो कारण हांवें खूब कडेन पळयल्लें वेळे अभावी केन्ना केन्ना आमी उलयता तेन्ना कळटा की एकल्याच लायटीचो खांबो जाय आशिल्लो म्हणटकीर हांव जेन्ना दिगंबर कामती कडेन तेन्ना बशिल्लो
तेन्ना ते पावर मिनिस्टर आशिल्ले. ताणें फोन काडलो, अरे ते अमकेलें अमूक अमूक तागेले लायटी खांबो केन्ना घालता? ताणें कितें सांगलें आसतलें त्या वटेन फोनार. मागीर ताणें फोन दवरलो, ते पयलीं घुंवडोवपाचे फोन दवरलो हय. आनी तुगेलें म्हणपाक लागलो फाल्यां सोमार फुडल्या सोमारा काम जालें, तो खांबो घालपाक येतलो. हांव खूश. कित्याक खूश? आमदार मंत्री जाल्यार कांय ना, असो फोन काडपाचो दवरता ताचो खांबो जालो. हें म्हज्या तकलेन बसलें. पण मागीर जेन्ना हांव स्वता जालो तेन्ना म्हज्या लक्षांत आयलें की तो खांबो घालचे पयलीं ताजे फाटली जी प्रक्रिया आसा ती एका दिसान जायना. जायना. कारण मागीर 2-3 म्हयन्यांनी त्याच मनशाक हांवें परत पळयलो. ताजो खांबो जाल्लो पूण कनेक्शन जावं नाशिल्लें. पण मागीर कळ्ळें की एक रस्तो एका रातयान जायना. एक वर्स लागता. JEE, AE, TA मागीर तुगेलो SE, CE फायल वता, परती येता, मागीर ती PC मागीर आनी खंय फुडें हाका वता, सेक्रेटरीक वता, मागीर सेक्रेटरी कडल्यान आनी कोणाक वता, मागीर फायनान्साक वता, मागीर येता, मागीर परत त्याच रुटान येता, मागीर टेंडर जाता, मागीर टेंडर कोण तरी घेता, मागीर टेंडर कोण तरी घेतकीर तो टेंडर कॉन्ट्रॅक्टर घालपाची आपली तारीख फिक्स करता, तो प्लांट फिक्स करता. त्या सर ऑपोजिशनाक कोणाक तरी कळटा की ते रस्त्याक खड्डे पडल्या आनी तुवें तें आतां करपाचो आसा. 1.5 वर्सान तेन्ना तो येता आनी फाल्यां करना जाल्यार आपूण थंय मोर्चा व्हरतलो म्हणटा आनी मोर्चाक बसता आनी 8 दिसांनी जाता. पण खंयच्याच लोकांक खबर आसना की फाटले ताणें 1.5 वर्सां इतली सगळी सर्कस केल्या. लोकांक दिसता कितें ते बसले आनी 8 आनी दिसांक आतां काम जालें. जालें म्हणून. सो हे सगळे प्रक्रिया शिकता शिकता लक्षांत आनी थोडे म्हणटात की तुमकां टिकेट बाय फ्लूक मेळ्ळी म्हणून. मे बी जे कोण म्हणटा तांचें हांव अभिनंदन करतां. इलेक्शन म्हटल्यार म्हाका इलेक्शन लडपाक जाय, म्हाका खूब लोक वळखतात, सगळे म्हाका च्या पिवपाक आपयता आनी म्हणून पांय पडटकीर ते म्हाका दारान सांगता जालें तुजें काम. आमी तुज्याच फाटल्यान आसा हें सांगलें की तुवें घरा कडेन वचून वग्गी न्हिदपाचें काम न्हय हें म्हाका पूर्णपणे खबर आसा. कारण तो वेळ गेल्लो आसा. तो घडये केन्ना तेन्ना 1952 नंतर केन्ना तरी एक 70-80 पर्यंत आसत घडये, 90 पर्यंत. पण आतां न्हय. आतां तूं एक्टीव आसूंक जाय. तुका सगळें खबर आसपाक जाय, लोकांचे कामां करपाक जाय. मागीर परत सेकंड इलेक्शन जालें तेन्ना हांवें प्रूव केलें की तें फ्लूक नाशिल्लें म्हणून. त्या वेळाचेर म्हाका जी पयल्या इलेक्शनाक मतां मेळ्ळीं ताज्या डबल मतां मेळ्ळीं. 7,943. ओपोजिशनान कोण आशिल्ले? ओपोजिशनान विजय सरदेसाय आशिल्लो जो 1,771 मतांनी पडलो. ताका हरयलो. खुबशे आतांच्या नवीन भुरग्यांक खबरच नासतलें की तो एकदां हरलो म्हणून म्हज्या हातान म्हज्या हातून. तेन्ना तो काँग्रेसच्या तिकेटीचेर इलेक्शन लडयल्लें. सो लोक कोण आपली सगळेच हिस्ट्री आतांचें जनरेशन खरेंच वालोर दिवपाचें. आतांचें जनरेशन हें इतलें आसा तांच्यांनी हेंय चवकशी करपाक जाय. गुळयो जर घेतल्यार ते एक्सपायरी वेवस्थीत पळयता. कितेंय जर चॉकलेट घेतली जाल्यार तातूंत प्रोटीन्स कितले आसा आनी कितें आसा तें सगळें पळयता. इतले बारीकसाणेन ते सगळें पळयतात. आनी तांचे नॉलेजीक वालोर दिवपाचो, सॅल्यूट करपाचो. अशें हें यंगर जनरेशन आतांचें जें आसा आल्फा कडेन पावता तें. आनी त्या जनरेशनान भितर ह्योय गोश्टी खबर आसूंक जाय. पण तांकां ह्यो खबऱ्यो खबर ना. कारण तांच्यांनी लायफ पयलें तें 2012 ऑनवर्ड्सच पळयलां. कारण 2014 वॉट्सॅप आयला. 2015-16 तें हळू हळू इंस्टा ह्या सगळ्या हातूंतल्यान हें आयलां. पूण जें 2002 टू 2012 पर्यंत तांकां कितें जालें तें खबर ना आनी कशें जालें तें खबर ना. म्हणजे हांव ओल्ड एज जनरेशन आनी तो विजय सरदेसाय नवे जनरेशनाचो अशें कांय ना. ही इज 56 आनी हांव 54. जनरेशन खंय आसा तर. तुमी यंग आसा. सोडून दी. हांव ताका कांयच म्हणत ना. तो आपले परीन आपलें काम करता. हांव म्हजे परीन काम करता. कारण राजकीय हातूंत भितर जें ताका जें कळटा तें म्हाकाय कळटा. बाकीचे एक पॅरामिटर आसा कोण तरी वयर सकयल आसूंक शकता. म्हणजे कोण आर्थीक आसूंक शकता, कोण शैक्षणीक आसूंक शकता, कोण कर्तृत्वान आसूंक शकता. 2 इलेक्शनां हांवूय जिखलां. पण कितले जाणांक अंडरलायन करता खबर आसा की वी लॉस्ट फातोर्डा हांगसर कित्याक लागून तें. म्हणजे दामू नायक नालायक म्हणून हरला तशें ना न्ही.
नाल्यार 9.5 म्हाका मत पडटा आनी लोकसभेकी आमकां तितलीच पडटा. म्हणजे हाजो अर्थ कितें? खूब जाणांक दिसता कितें आमचे फिक्स 9.5 आसात. लक्षांत घे हांव कितें सांगता, 9.5-10 फिक्स आसा भारतीय जनता पार्टीचे फिक्स. 10,000 आसा अशें दिसता. मागीर तांकांय उमाळे येता रावपाचें. तशें ना तें. जर फिक्स जर आसात म्हणजे वेगळे आसात जाल्यार लोकसभेक आमी कित्याक क्रॉस करना 12-13,000 12,000 कित्याक वचना? तेन्ना हांव नासता न्ही. म्हणून जे हांगासरले कॉम्पोजिशन आसात तो कोण अभ्यास करता तांकां कळटलें. सो 2012तल्यान डिलिमिटेशन हो जो जालें आनी डिलिमिटेशनान जे हिंदू बहुसंख्य जे भारतीय जनता पार्टीचे स्ट्रॉंग वोट बँक आशिल्ले वोट बँक जो हावजींग बोर्ड तो कळ्ळो आनी कुडतरे गेलो. तो म्हजो ना आतां अजुनूय. आनी कॉम जें आशिल्लें तेंय भारतीय जनता पार्टीचें स्ट्रॉंग वोट तें मडगांव गेलें. खूब जाणांक खबर ना हें. आनी जो पळय उरलो तो मायनॉरिटीचो प्रभाव चड आशिल्लो एरियांक उरली. मेजॉरिटी आशिल्लो आनी आमचो जो आशिल्लो तो गेलो. ताजो फायदो ताका जालो. म्हणजे जी एरिया तुमची जी एरिया. आनी म्हणून म्हणटा की आतां सुद्दां अनेक मायनॉरिटीचे लोक आसात, मुख्यतः कॅथलीक, हे एसटी समाजाचे हे दामून एका वोट मारतात. बीजेपीचो आसून सुद्दां दामून एका कडेन येतात आनी मत मारतात. अल्टिमेटली मत भाजपाक तें ती म्हाका 2,500 ते 3,000 मतां पडटात. पण तीच मतां लोकसभेच्या वेळाचेर आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या लोकसभेच्या उमेदवाराक पडना. हांवें खूब प्रयत्न करून थोडी पडटात पूण पडनात. म्हणटकीर कितली जाली? आनी काही जे आमचे जे सोकॉल्ड बीजेपीचे जे आसात ते ज्या वेळाचेर हांव हांगा आसता त्या वेळाचेर म्हाका मत मारनात ते ताका मत मारतात. पण लोकसभेच्या वेळाचेर ते आमचे बीजेपीक मारतात. व्यक्तिगत काही हें तें आसता. हें दोन चित्रण आसा. आनी म्हणून आमी हांगासर मायनॉरिटी भितर वचून तांच्या लोकां भितर वचून आमी विस्वास दाखोवपाक आमी शकले. आनी ताका लागून हांगासरली बेज जी आसा ती वाडत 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 आसा. तुमकां सीएम जावपाची इच्छा आसा? हो एक म्हज्या बद्दलचो एक पातळिल्लो एक हें आसा. कितें म्हणटात तो गैरसमज. दामूक मुख्यमंत्री जावपाची इच्छा आसा आनी दामूक तें करता हें करता म्हणून. हें आनी ताजो इल्लो फटको म्हाका बशिल्लो आसा. 2012नी तोच फटको बसला, 17 बसला, 22 बसला. मागीर ते अशें विचारतकीर म्हाका मातशें कितें म्हणटा तें हांसपाक येता. हांसलें की कोणाक तरी दिसलें की हाज्या इसके मन में लड्डू फटे बीन म्हणून फसलो म्हणून. तशें कांयच ना. हांव परत एकदां वाक्य सांगता. ज्याच्या नशिबान जें कितें आसा तें ताका मेळटलें. तूं तुजें कर्म करीत राव न्ही. पूण ते एक आसता न्ही इच्छा केन्ना तरी. इच्छा जर मनान धरली त्या इच्छे हातून भितर रावप नासता. आनी म्हणून हांव ती केन्नाच इच्छा धरूं नाशिल्ली. आज पार्टीचो अध्यक्ष जातलो हेंय विचार करूं नाशिल्ले. कारण अनेक अडचणी येवन पळय तूं जाता पळय न्ही त्या गोश्टीक वालोर आसता. आनी अध्यक्ष पदा कडेन पावपाक सुद्दां म्हाका दिसता खबर आशिल्लें तुमकां कितें अध्यक्ष जातले म्हणून? म्हाका दिसतालें जावचो म्हणून. आनी पार्टीक घटाय दिवची, सगळ्यांक लागीं हाडचें. एक पार्टी ज्या पार्टीक म्हणजे कोणेय म्हणून आमच्या म्हणजे रक्तान तो शब्द आसा. जाणें तुका हाताचें बोट धरून वयर काडलो, ताळी एका हातान वाजना, म्हजी गरज आशिल्ली ताजी गरज आशिल्ली, तरी पण तो बरोबर आसता, हाताक धरून वयर काडटा, ताका तुवें केन्नाच विसरपाक जायना. हेंच तर शिकून आयलां. आनी म्हणून त्या वेळाचेर म्हाकाय दिसतालें की म्हाका कोण आडयतात रे, काय अडचणी करतात, अध्यक्ष जावचो न्ही म्हणून कोण तरी हें करता अशें म्हाका दिसपाक लागतालें. म्हणजे कोण कोण येवन कान भरताले. पण मागीर लक्षांत आयलें कितें की तुजी वेळ येवना. कान भैऱ्यापण बीन तें आयकप ना. तें सगळें चुकीचें. तूं काम करीत राव. त्या कामाचें फळ तुका योग्य वेळाचेर मेळटा. म्हणल्यार तुमी पार्टी चेंज केन्नाच करचे ना? प्रश्न विचारपाची गरजच तातूंत ते विचारलो कित क्वेश्चन मार्क आयलो? कित्याक क्वेश्चन मार्क जाय तो? ना खूब जाण करतात न्ही. म्हाका करपाक आशिल्लें जाल्यार केन्ना करपाक आशिल्लें. ह्या मतदारसंघान मायनॉरिटीची बेज चड आसा. पार्टी चेंज केलो जाल्यार हांव 2012नीच कित्याक
आमचे सरकार 2005 आमचे सरकार पडलें. म्हाका 8 ऑफर आयली, 9 5 ऑफर आयली, 8 ऑफर आयली, 2008 परत आमगे टॉपलिंग जातालें तेन्नाय ऑफर आयली, 2009 ऑफर आयली. हांव तेन्नाच ऑफर घेवन करतलो आशिल्लो. पण तेन्ना केल्यार वेल्यान हांव अजुनूय आमदार उरतलो आशिल्लो. घडये मंत्री उरत आशिल्लो. घडये आनी कितें सांगूं जायना. तेन्नाय स्विच ओव्हर केल्लें जाल्यार आमदार जातलो आशिल्लो आनी परत घडये परतूय स्विच ओव्हर करून मंत्री आसत आशिल्लो. पण ह्या सगळ्या हातूंत कितें मेळटलें आशिल्लें? नांव जें आसता एकदां जोडलें तें नांव केन्ना तुका परत मेळचें ना. म्हाका आवडत भारतीय जनता पार्टीचो एक सच्चो कार्यकर्तो म्हणून जेन्ना वयर वतलो तेन्ना तांचे वयर जे आमचे जे आसा व्हडले व्हडले मानेस्त सगळे तांचे लायनीन खंय तरी वचून तांकां पांयां हात लावपाक मेळ्ळें जाल्यार खूब पुण्य आसतलें. कारण तांणी ही पार्टी वयर काडटना खुबशे प्रचारक आसा आमचे लेंगो घालून किंवा बोटवो घालून चपाती खावन उपाशी रावन ही पार्टी वयर काडल्या. तांणी केन्ना कोणा कडेन कॉर्पोरेशनां मागूं ना. तांणी केन्ना कोणा कडेन आमदारकीची तिकेट मागूं ना आनी तांणी केन्ना खंय तरी मुख्यमंत्री जावपाची सपनाय पळोवना. पण तांणी हो येदो व्हडलो वड आमचे खातीर तयार केलो आनी ताजें सावळें नांव आसा. म्हणजे ज्या बापायन तुका हातभर लावन वयर काडला ताजे कुस्तार तूं वयर सरता आनी ताजेरूच लात मारपाची इतली बेमानगिरी तरी म्हणजे आमच्या हातून खंयच ना. खंयचें ना. एक क्वेश्चन हांव सगळ्यांक विचारतां, तुमकां गोंयचे पॉलिटिशना भितर कोण आवडटात? खंयची पार्टी? भारतीय जनता पार्टी. ना, पार्टीतले मनीस म्हणटा, मनशाची नांवां घे. हांव कोणाचो दुस्वासूच करना. काही गजाली केन्ना काही चुकले जाल्यार रिएक्ट जाता आसतले खूब जाणांचे भितर. पण म्हज्या आनी तांचे भितर पर्सनल कांयच ना. मतभेद ना. कित्याक आसचे? बरें, बेस्ट फ्रेंड कोण तुमचो पॉलिटिक्सांतलो? हांव आतां तर हे जर म्हणत की हांव आतां कोणाक फ्रेंड मानत ना. हांव म्हजें कितें आसा तें त्या दाम बाबा कडेन वता, पांय पडटा आनी बाबा सगळें तुजें स्वाधीन. त्या मडगांवचो आनी सगळ्यांचो ग्राम देव, आराध्य देव आनी आमचोय देव ह्या सगळ्या देवाच्या पांया कडेन म्हजें सगळें अर्पण. आयज जो कितें केला काडला ताणें वयर काडला ताजें नांव आसा दामोदर. तेंय नांव म्हाकाय आसा दामोदर. सोमार ताचो दीस, हांवूय जल्माक आयलो सोमारा आनी म्हाका दिसना की अशें म्हज्या हातीन कसलें तरी कुकर्म जावचें, वायट कर्म जावचें की कोणें तरी फुडाराक खंय तरी नांव घेतना की ताणें गाळी मारची. आतां हांकां तांकां कोणाक गाळी मारता तांणी बिनदास खावच्यो. पण म्हाका अजिबात हें ना. राजकारणान कोण कोणाचो मित्र ना हें वाक्य सामकें खरें. कारण हांवें पळयलां म्हूण हांव चड उरलो ना. जो आत्तां म्हजे बरोबर जेवता खाता तूं अशें करपाक जाय म्हणटा आनी 2 मिनटां गाडयेन बसतकीर फोन येता, आरे अमको मनशान तुजें आत्तां तूं अमके कडेन बशिल्लो तुजे बद्दल अशें सांगलें मरे म्हाका. पुरो म्हणजे कळ्ळें मित्र आनी हें तें. राजकारणान खूब बरे मित्र आशिल्ले ते सुद्दां ह्या राजकारणाक लागून म्हाका सोडून गेले, दुश्मन जाले. खूब बरे जिवा भावाचे सामके आशिल्ले. म्हणजे जांचे केन्ना केन्नाय असो म्हणटालो की हांव शोल्डर म्हणटालो की एक अमूक गजाल गेले जाल्यार त्या म्हणजे त्या मित्राच्या खांद्यार किंवा ताका ती शेअर केली जाल्यार म्हाका मातशें रिलॅक्स जातालें. पण घडये ते चुकीचे नाशिल्ले, हांव चुकीचो आसतलो, कितें तरी म्हजेच चूक आसतली. हांव अशें म्हणना. कारण हांवें खूब कडेन पळयलां की तूं चुकीचो म्हटलें जाल्यार ताका राग येता, इगो हर्ट जाता. त्या पेक्षा तुमचें बी हार्ट ब्रेक कोणें तरी केलां आसतलें की तुमी आज हो स्टेटमेंट दिता. पळयलें सगळें. राजकारण खूब जाणां फुड्यांतल्यान आतां पळयत आसता हांव. इतलो बरोबर आमचे एका बरोबर आसतात, खातात, जेवतात, मजे मारतात, म्हणजे मनान कांयच ना. जो भाई म्हणटा किंवा आनी कितें म्हणटा किंवा तो म्हणजे तोंडार एक दाखयता एक तो घडये हांव म्हणटा की तो म्हाका समजूंक शकलोच ना ही ताजी चूक घडये. पण हांव म्हणटा की व्हडली चूक म्हजी, हांव ताका समजोवपाक शकलो ना. ही म्हजी चूक आसतली घडये. पूण एक गजाल हांवें हालीं पळयल्या ती म्हणल्यार जे युथ्स आसा, जेनझी जी आसा ती तुमचे कडेन खूब वळपाक लागल्या अशें आमकां दिसून येता. एक खूब बरी गजाल आसा की ते तांकां हळू की आपलो समविचारी आसा त्या लेवलाचेर चिंतपी आसा हें चिंतपाक लागला आनी तांकां कळपाक लागलां.
आणि म्हणून सगळे यंगर जे जनरेशन आसा तांचें हांव स्वागत करतां. आनी हाजें मुख्य कारणूय आसा की म्हज्या घरानूच म्हणजे 3 जनरेशनां हांव पळयतां. म्हजें हय. 4 जनरेशनां म्हटल्यार आतां. म्हणजे आतां कोण ना जाणटे, पण आवय बापूय पयले. आमी स्वताक पळयलो. म्हजो चलो जो ह्या एजीचो जनजीच्या एजीचो आतां शिकता. आतां इल्लो आतां आपल्या सेटअपान भितर आसा. आनी चवथो जो एस-एस-सीक आसा. म्हणजे सो कॉल्ड आल्फा. म्हणटकीर चारांचे विचारांचे हें कशें आसा चिंतप हें म्हाका कळटा आनी एकॉर्डिंगली हांवें स्वताक बदलप. मोल्ड केला. मोल्ड करप. कारण पयलींचो जमानो ना की आमकांच सगळें कळटा आमकांच म्हणून सगळें जायना. कळटा. तांचे कडल्यान खुबशे गजाली आमकां शिकचे पडटात ते कळटात. म्हणजे हांव मोबायलाचें केन्नाय उदाहरण दितां. तूं मोबायलाक कितें जालें काडटा आनी चल भुरग्या कडेन दिता मातशें पयर कितें जालें आनी तो 1 मिनटान काडटा आनी तुजे कडेन परत दिता आनी जालो म्हणटा आनी वेल्यान म्हणटा तुका कळना. आमकां कळना अशें कांयच ना. आमकां सगळें कळटा. पण आमी तांचे बरोबर रावन जर शिकले हें जाल्यार म्हाका दिसता तांचे बरोबरच तुका फुडें वचपाक मेळटलें. तेणी पॉलिटिक्सान येवपाची गरज आसा. डेफिनेटली. म्हणजे तांचे वयानुसार जर पळयलें जाल्यार तांकां 18 वर्सांचेर तुवें Voting मतदानाचो rights अधिकार मेळटा. दिल्लो आसा. हय. म्हणजे हाजो अर्थ ते विचार करूनच मत मारतले न्ही. कोण तरी तांकां हाताच्या बोटाक धरून मत मारचना. मारचेना. कोण बरो कितें ना. त्याही पेक्षा ते पॉलिटिक्सान जर येता जाल्यार ताका आनीक इल्लें जर समजा तांचे एजीक रिलॅक्सेशन दिलें आनी तांकां जर तातूंत मोल्ड जर करत जाल्यार म्हाका दिसता ते बरो चड बरें. फुडार जातलो. फुडार आनी इल्लो मुखार तांचे प्रश्न आसा ते आमी तांकां सोडपाक शकतले. ओके सर, थँक्यू सो मच. 2 वर्सान तुमी आयले खरे, पूण आय एम शुअर की तुमच्या मना सारको पॉडकास्ट जाल्लो आसतलो. म्हणजे मनांतले सगळे भायर सरला आसतले. हो सगळें तुमकां दवरिल्लें सांगपाक. यू आर द फर्स्ट. ओके, आनी तुमी आयल्यात म्हणून स्पेशली आज तुमकां गिफ्ट मेळटा फ्रॉम इंडियन अटायर. अरे वा. तेणी म्हाका सांगून दवरिल्लें जेन्ना दामू नायक पॉडकास्टाक येतलो ताका गिफ्ट आमी दितले म्हणून. सो फायनली तेणें हाडून आज सकाळीं हांवें सांगलें आज येता म्हणून. माय प्लेजर. थँक्यू. So thank you so much देव for बरें करूं. coming on Goa platform. And please do like, share and subscribe.